दाचे सांगणे करूया मरे. श्री कटमगा दादा तुझ्या शब्दान श्री नागेश महारुद्र देवाचो शब्द घे. श्री बेताळा देवाचो शब्द घे. श्री रवनाथ देवाचो शब्द घे. श्री पीरा देवाचो शब्द घे. श्री गपुरुष देवाचो शब्द घे. श्री कुट्या मारवा देवाचो शब्द घे. श्री महालक्ष्मी देवीचो शब्द घे. श्री नंदा कुटियाचो शब्द घे. पाटणाभूमी श्री विठोबा देवाचा शब्द घे. वखडबाग श्री मारू देवाचा शब्द घे. बंदराळ श्री रामपुरुष गौडपुरुष देवाचा शब्द घे. श्री पूर्वाचार्य देवाचा शब्द घे. श्री खेतरबा देवाचा शब्द घे. श्री देवखासदा देवाचा शब्द घे. श्री जैन ब्राह्मण पाच पुरुष देवाचा शब्द घे. श्री मारगडा देवाचा शब्द घे. श्री वैणापुरीस देवाचा शब्द घे. श्री तल्लेखन्ना देवाचा शब्द घे. श्री खुटीराम पुरुष देवाचा शब्द घे. श्री मणागुरु देवाचा शब्द घे. श्री ब्रह्म विठोबा देवाचा शब्द घे. श्री बोमलीपुरीस देवाचा शब्द घे. श्री मळेकरा दादाचा शब्द घे. श्री सतरकार पुरीस देवाचा शब्द घे. श्री उडिया देवचाराचा शब्द घे. श्री दायमोडकर पुरीस देवाचा शब्द घे. श्री बोमपुरीस देवाचा शब्द घे. श्री बुथा देवाचा शब्द घे. श्री खणी देवचाराचा शब्द घे. श्री बोम तळ्याचा शब्द घे. श्री करवणकर देवाचा शब्द घे. श्री गडवणा देवाचा शब्द घे. श्री गडी देवचाराचा शब्द घे. श्री गणपती देवाचा शब्द घे. या बांधवण्या भूमीच्या सगळ्या देवाचा देवचाराचा शब्द घे. या दाचा शब्द घे. या जाग्याचा तू राखणदार. हा जागा तुझ्या पायाकडे राखीच्या समाज वर्णी नातेवाईक घेतले असता. शिक्षणाक बरी बुद्धी दी. कामा धंद्यार वयता थंय त्यांची राखण जावची. धंदो व्यवसाय गाडयो बरे भशेन चलपाक जायो. चितलेले येवजिल्ले काम तुवें करून दिवपाक जाय. आज ती ज्या जाग्यार रावता त्या जाग्यार तांकां कसलीच बाधा अडी अडचणी येवपाक जायना. वायट कितें आसा तितलें तुज्या पाया पाना धर. आज ही राजिनवाड्याची वर्साची ही गोडशाची ही मूळची वाडी आज देवा तुका दाखयल्ली आसा. पावन करून घे. आज ह्या वर्साचे कार्य. आज ह्या वर्साचो धडो. आज ह्या पिढयेच्या पिढयेक. आज ह्या वाडयाच्या वाडयेक. आज ह्या शिमेच्या शिमेक. आज ह्या जळीच्या जळीक. आज ह्या नम्या नम्याक जो दाचो शब्द जो राजिनकार समाज तुझ्या पायाकडे येयल्ले आसा. या राजिनकार समाजाची सगळी कार्या एकवटान योग्य रितीन जावपाक जाय. आज या राजिनकार भुरग्याक खेळा मेळाक ज्या ज्या क्षेत्रात वयता थंय यश मेळपाक जाय. या राजिनवाड्यार कसलीच बाधा अडी अडचणी येवपाक जायना. कशाच गोरवा वस्त्राक तुवें सांबाळपाक जाय. आज हे कार्य करतना कोणाय कडेन कसली चूक जाल्ली आसत तर ती तुवें सांबाळून घेवची. वायट कितें आसा तितलें तुज्या पाया पोंदा धर. दान मान दान सुख शांती सगळ्यांक दिवची. सगळ्यांचो सांबाळ कर कल्याण कर. श्री कटमगा दादा महाराज की जय. श्री कटमगा दादा महाराज की जय.